Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Aguada किल्ल्यावेल्यान गोवा टुरिजमाचें कांड. हो फोटो पळयात. गोंयच्या टुरिजम खात्याचे गोंय, छत्रपती शिवाजी आनी मराठ्यांच्या इतिहासा विशीं हे अकलेचे दिवे. शब्द पळयात. पोर्तुगीजांनी गोंय पादक्रांत केलें आनी 450 वर्सां भोगले आनी तांकां धांवडावंक आक्रमणां करपी छत्रपती आनी मराठे खंय इन्वेडर. गोवा टुरिजमान पाजळिल्ली ही ज्ञानां पळोवन सोशल मिडियार फार आनी लज. व्हायरल जाल्या उपरांत दिलगिरी खुलाशांचे पोस्ट. इन्वेडर खंय डच. चुकून तो शब्द बरयतना मराठ्यांकूय लागू जाला. इतिहासकार म्हणटात, कमीत कमी पर्यटन खात्या कडच्यान तरी अश्यो गजाली घडूंक जायना. वर्ड इन्वेडर म्हणटा तो पोर्तुगीजांनी डच आनी फ्रेंच हांच्या खातीर घाल्ले, because they were coming to invade. पूण शिवाजी हो जो आशिल्लो, ताणें गोंयान एटॅक केली वॉज फॉर अ रिजन. तो इन्वेडर म्हणूंक जायना आनी आज तर नाच ना. It is not possible to call him an invader. आनी गोंयच्या बद्दल जर तांकां खबर ना, कारण तांकां केन्ना शिकयलें ना इश्कोलांनी सुद्दां, आमचे सिलेबस ना, कांय ना. पूण तातूंत जर तांकां शिकयलें ना जाल्यार आज ते जॉयन जाल्यार ते फक्त सॅलरीक लागून, not for the authentic promotion of Goa. कारण तातूंतल्या जर स्टाफांक जर काडले आनी जर विचारलें about Goa, they don't know. The fact that they don't know, they will make this mistake. हे अश्योच मिस्टेकी करतले आनी शिवाजीक मागीर इन्वेडर म्हणून आमकां नांव दिवचें पडटलें, which is sad, which is very sad. One word can make a huge, huge problem, exactly what is happening right now. But I totally stand with those people, जे लोक पळय आज आवाज उठयतात. I am totally with them, कारण शिवाजीक इन्वेडर म्हणप डजंट सावंड व्हेरी गुड. कसलोय सायनेज पब्लीक, म्हणजे पब्लीक स्पेसान, पब्लीक डोमेनान जेन्ना कसलोय सायनेज वापरतात किंवा कितें कसलीय म्हायती फलक लायतात की कितें, ती सारकी वेरीफाय करपाची आसता. म्हणजे तातूंत स्पेशली इतिहासीक दृश्ट्या, म्हणजे when it is a historical signage, every word has to be verified, every word has to be authenticated. जेन्ना डच शीप मोरमुगांव हार्बरार आयली 1604रान, तेन्ना पोर्तुगीज भिले आनी तांणी तो 1604 to 1612 ह्या दरम्यान तो आगवाद किल्लो बांदलो. सो ताका Dutch, due to Dutch invasion म्हणप करेक्ट. पूण जेन्ना छत्रपती संभाजी महाराजान तो प्रयत्न केलो घेवपाचो 1683 आनी 1739नाक जेन्ना मराठ्यांनी तो परत प्रयत्न केलो घेवपाचो, त्या हाका इन्वेजन म्हणप म्हणजे it is like you are considering Portuguese as your own and Indian people as invaders. So हो चुकीचो आसा. सो तांणी एपोलॉजी मागल्या, so they will soon rectify the error and they will change it. So कांय कांय जाणांक हिस्ट्री खबर नासून सुद्दां ते आपल्याक हिस्ट्री जाणा अशें अशें वागता. किंवा केन्ना केन्ना पोर्तुगीज धार्जिणे आसतात, ते बरयतना तशें बरयतात, इन्वेडर्स म्हणून बरयता. म्हणजे बेजिकली हिस्टॉरिकल ज्यो फॅक्ट्स आसात ताज्यो डिस्टॉर्शन आमच्या कंट्रीन खूब जाता आनी आमी जीटीडीसी चेअरमॅन दयानंद सोपटेक मेळ्ळे. तो खंय हाजेर एक दोन दिसांनी प्रतिक्रिया दितलो.